आज हाउस कमिटी फॉर्म झाली तू किती बऱ्याक पडली? डेफिनेटली बऱ्याक पडली हाउस कमिटी. म्हाका दिसता इंटेंशन आसा आनी ऑपोजिशनानूय दाखयला की सगळे एकठांय जावन आमी फुडें वचूंक जाय म्हणून. ओके. आनी ती हाउस कमिटीन सगळे मेंबर्स आसा ते सगळ्या पार्टीचे एक एक मेंबर घातलेले आसा. सो डेफिनेटली जेन्ना एकठांय येवन एक डिसिजन आमी घेवंक सोदता ती म्हणटा तशी सगळी एक मोठे एक जावन एक मूड जाता. म्हाका दिसता तशें जर आमी फुडें घेत चल्ले जाल्यार म्हादयाचो जो इश्यू आसा हो सॉर्ट आवट करपाक सगळ्यांक बरें पडटलें. बेगींतल्या बेगीन सीएमान जशें उतार दिला म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन तें जावंक जाय. सो टायम बाउंड म्हणटकूच तूं एकदां टायम दिलो आनी त्या टायमाचे एक दीस फुडें गेलो जाल्यार तो परतो इश्यू आनी जावपाक नाका. सो बेगींतल्या बेगीन आमकां खात्री आसा बेगींतल्या बेगीन हो इश्यू सॉर्ट आवट जातलो. फायनली सेशन संपले, तुमचे जितले डिमांड आसा तुमी मांडले तुमकां समर्पक आन्सर मेळ्ळे? मेळ, डेफिनेटली मेळ. कितले कितें आसा सगळे क्वेश्चन घातलेले काय ते येवंक शकना. सो कितें आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी खंय आमकां क्वेश्चन करूंक मेळ्ळें तें आमी क्वेश्चन केलें तेजे आमकां रिप्लाय मेळ्ळें आनी लास्ट आमी असेंब्लीन जें मांडलेलें आसा तें आमची सगळीं कामां जाल्लेलीं आसा. केदार बाब, लास्ट टायम तुमी ऑपोजिशन आसले, आतां रुलिंगान येयले, कशें दिसता? ऑफकोर्स लास्ट टायम आसले तेन्ना आमची भुमिका दुसरी आसलेली आनी ह्या टायम तूं रुलिंगान आसतकूच आपली भुमिका चेंज जाता. थँक्यू. आमची